विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. शिक्षकांचो दी संभ्रमच्या ह्या सांजेच्या सुवाळ्यार जमलेल्या तुमकां सोमेस्तांक हॅपी टिचर्स डे. ह्या संदर्भार एक मनोरंजीत कार्य तुमच्या मुखार सादर करतात सान सेबेस्त्यांव फिर्गस बेंदूर हांगाची शिक्षकां. टीचर खंय आसा? Where is teacher? मागी टीचर खंय आसा पळय. राव, हांव खंय आसा टिचर पळोवन येता. Sorry, teacher. इट्स ओके. गुड मॉर्निंग टीचर. Good morning, students. Now I will take your attendance. Aggi, Present teacher. Maggi, प्रेझेंट टीचर. Chintu, Present teacher. Sagi. Present, sir. Sorry, present teacher. It's okay, bacha. Mistake happens. Now submit your project. Excellent. Very good. Well done. What is this? Again mistake. Project. I didn't expect this from you. यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक. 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 बेटा Class. This is what you do in the absence of teacher? Shameless fellows. ಎನ್ನಯ ಸಹೋದರ ನನ್ನನ್ನು ನೋಯಿಸಲು ಎಷ್ಟು ಬಾರಿ ಅವನನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಲಿ. ಎಷ್ಟು ಬಾರಿ ಅವನನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಲಿ. ಎಷ್ಟು ಬಾರಿ ಅವನನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಲಿ. ಎಷ್ಟು ಬಾರಿ ಅವನನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಲಿ. 7 ಸಾರಿ 7 ಬಾರಿ. ಏಳಲ್ಲ 70 ಬಾರಿ ಕ್ಷಮಿಸು ಕ್ಷಮಿಸು. ಏಳಲ್ಲ 70 ಬಾರಿ ಕ್ಷಮಿಸು ಕ್ಷಮಿಸು. Good morning teacher. Good morning, students. Now go to the chemistry lab. Students, be careful. Don't mix sodium with water. आम्ही केलिया. जायत काले खेळचे ट्रबल खेळ्यांगी. Throw ball केळो हांव येना म्हाका नाका. तर काले Cricket. Ball जाल्यार खेळया. Cricket. क्रिकेट. हां जायत. या. चलो. Stop. We are not going to play now due to the heavy rains. Please focus on your studies. क्षण से जो टूटे कोई सपना जग सुना सुना लागे. जग सुना सुना लागे. कोई रहे ना जब अपना. जग सुना सुना लागे. जग सुना सुना. भूख लगी भूख लगी भूख लगी भूख लगी भूख लगी जोरों की भूख लगी. चौक चांदनी चौधरी ढाबा रात दिन यहाँ शोर शराबा. चौक चांदनी चौधरी ढाबा रात दिन यहाँ शोर
शोर शराबा, आधा है नॉन वेज और वेज है आधा, स्पष्ट कीजिए क्या है इरादा, चाहिए नान या रोटी, चाहिए रान या बोटी, मंगा लो राम कसम कष्ट हो जाए, थोड़ी बिरयानी बुखारी, थोड़ी फिर नल्ली निहारी, ले आओ आज धर्म भ्रष्ट हो जाए, दे किचन से आवाज चिकन कुकड़ू कू, तेरी भूख का इलाज चिकन कुकड़ू कू। Good afternoon, sir. Good afternoon, students. Now repeat after me. Sin square theta plus cos square theta is equal to 1 beta. Sin square theta, cos square theta, and 1 beta. Sin square theta plus cos square theta is equal to 1 beta. Then cos square theta minus sin square theta equals to cos 2 theta. 1 plus 1 equals to 11 नहीं होता बेटा, बाकी सब्जेक्ट्स में हम कुल बस मैथ्स में डब्बा गुल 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 गुल, मैथ्स में डब्बा गुल, मैथ्स में डब्बा गुल, मेरा मैथ्स में डब्बा गुल, मैथ्स में डब्बा गुल. भुरग्यानो, आज तुम्ही बरेंकर शिकल्यात. आता टीचर्स डे लेकर तुम्ही सगळे एन्जॉय करा. हॅव फन. जब लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल, होठों को करके गोल, होठों को करके गोल, सीटी पर जाके बोल, मुर्गी क्या जाने अंडे का क्या होगा, अरे लाइफ मिलेगी या तवे पे फ्राई होगा, कोई न जाने अपना फ्यूचर क्या होगा, होठ घुमा सीढ़ी बजा के बोल भैया ऑरेंज में, अरे भैया ऑरेंज में, अरे चाचू ऑरेंज में, अरे भैया ऑरेंज में. शुक्रिया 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 शुक्रिया. आज जो भी है हम सब है आपकी ही बदौलत, आपके समर्पण को सलाम. शुक्रिया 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 शुक्रिया. एक संगनी अशी असा, ಮನೆಯೇ ನಮ್ಮ ಮೊದಲ पाठशाले, ನಮ್ಮ गुरु म्हणल्या देयकाल, टीचर एक जावन आसा एक मॉडल. एक आतेर क्लासीन टीचर नासतना क्लास मुखार वचना, सर भुरग्यांची तालेंत आनी देणी मुखार हाडलेले वरवीं इस्कॉलांत भुरगीं अंक जोडूंक शकतात. भुरगें सूख दाखोवन दिल्ल्या वेळार मात्र भुरगें बरें जावंक शकता. आमी टीचर आनी बरी व्यक्ती कशें घरांत एक आवय शिक्षकी तशेंच इस्कॉलाच्या भुरग्यांच्या फुडाराक वाट दाखोवचें जावन आसा एक शिक्षकी. कितें इस्कॉलांत आमचीं भुरगीं शिकतात तें तांणी बुदवंतकायेन पावतना उपकार बावडटात. तशेंच आमी एक शिक्षकी आमकां दिल्ल्या देण्यांत आमची जबाबदारी पाळ शिक्षे द्वारे भुरगीं देख जावया. मोहाळ मोगान भुरग्यांची जबाबदारी आमी करया, क्रिस्ताच्या वाटेन आमी फुडें सरया.